काहीतरी घालून बऱ्या हे तर हॉस्पिटल नाव सांगणे चालू करून गावताला परवा कधी मिटिंग आपण आता ह्या करतात कोण माजी वाईस चेअरपर्सन गजानन सावड साई आयज एक मिडिया आयज तांकां सांग सोदताय की आयज पेडण्या कितकीशींच वर्सां जाली एक आमचे म्हणजे सावड आसा कुटुंब एक कूळ आसले आनी भाटकार एकटो पूण आयज ती जमीन एक्वायर केल्यार सरासरी 40-42 वर्सां जाल्ली आहात पूण आयज बाबू पयलीं तो आल्लेकार आसतना ग्रावंड एक प्लान बी केल्लो तयार त्या प्रमाणे आता त्यांनी बाबू आजगावकरान आपण केला क्रीडा मंत्री आहा क्रीडा मंत्री आसान त्यांनी आज ह्या ग्राउंडाची भुरगे जे स्पोर्ट डिपार्टमेंट म्हणजे क्रिकेट खेळात आज त्यांची वाड ल्हान जाली आता ते खंय खंय कुणग्यांनी खेळटले पूण धर क्रिकेटय ना फुटबॉलय ना आनी आज असं आसा रान एक जंगल जाल्लो आहा म्हणून प्रत्येक गोष्ट त्यांनी आता बाबू हे मी हे केलंय ते केलंय डेव्हलपमेंट केलं अरे पण ते आधी एक प्रोजेक्ट कसलो घेतलो कंप्लीट कर न्हू तो कंप्लीट ना पेडणे म्युन्सिपालिटी गार्डन हाता अर्दवट आहा आयज काल ते पुन्हा येदी मोठी पेडण्याचे दसरो जालो ते पुन्हा एक लायटी ना थंय ते मसूटी आहा ती अर्दवट आहा परत ती हँड ओवर अजून दिवंक ना दुसरी गोष्ट थंय कसली सोय पाण्याची बी सोय कसली ना त्या प्रमाणे टुरिजमच्या मार्फत ब्युटिफिकेशन घेतलेले म्हणजे हायवे मेन मालप्या तू ह्याच्या मेरेन ते अर्दवट तो कितक्याशाच कोटीचो प्रोजेक्ट आहा तो अर्दवट आहा म्हणजे ते कंप्लीट करूंक ना त्या पाट्यार मातसो तेणी केला मुसक्यात म्हणून ह्या बाबू आजगावकरान क्रीडा मंत्री आहा त्यांनी इतको विचार करूचो हे अर्दवट प्रोजेक्ट लोकांच्या नावान शंका मारूंक नाका तू आजी आसत ते प्रोजेक्ट कंप्लीट कर आता ह्यो ग्राउंड फुटबॉल म्हण केला फुटबॉलय तो धड फुटबॉलय ना म्हणजे ते जंगल जाल्लें आहा आनी ते प्रोजेक्ट कंप्लीट कर पयली आनी मगे तूं लोकां कडेन वच मतां मागा नाजाल्यार तूं हेच्या फुडें तूं बिंदास मडगांव वच आनी एक स्थानिकाक हय चान्स दी इतको मी तुका रिक्वेस्ट करता पण तो हाय करना आनी आतां हेच्या फुडें रवलय तूं जाल्यार हेनी वोटींग करूंक ना तेणी वोटींग ना ते ही तुजें आयकांक येतात ही प्रपगंडा जाल्ली आहात म्हणून हे करता आयज ते काल कोरगांवची हें जाली मग ते व्यासपीठार बसले म्हणून त्या दोन पंचांक काहीतरी खंय लिपोशेपी केल्ली आहा म्हणजे असले करूंक नाका राजकारण करता जाल्यार तूं सरळ मार्गान कर आनी आज तूं मडगांवसून येवन आमकां हय राजकारण करूंक शिकोवंक नाका
आम्ही जाणू कसे काय धडो शिकोवंक जाय तो म्हणून ह्याच्या तू स्थानिक कोणाय काय जावं स्थानिक चान्स दी आणि तू सुशेगात घरा राव इतके